म्हळ्यार एटेन्शनाक हाडटात ताका उत्तरां कांयच मेळना. आनी जेन्ना प्रश्न करता तेन्ना मुखेलमंत्री उबो रावता आनी डिस्टर्ब करता. सो हाजो सेशनाचो अर्थ कितें? आज मेन इशू कितें आशिल्लो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटाक, की 80% तरी गोंयचे लोक प्रायवेट सेक्टर जो गोंयांत आहा तातूंत गोंयचे तरूण पिळगेक जॉब मेळचे. ताणें उत्तर दिलें ते प्रमाणे कायदो करूंक शकना म्हणटा तो, कित्याक कॉन्स्टिट्युशनली नॉट अलावड. पंजाब हायकोर्टान स्टे दिल्या म्हणून. दुसरें म्हणटा तो की आमी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीचेर एड घालतले, पूण तांणी नोकऱ्यो लावच्यो म्हणून कंपल्सरी ना. तुमी कितें तुमचे कायदे कसले तुमचे कायदे म्हणटा ते तांकां दांतूच ना. आनी हे जे एम्प्लॉयर्स आहा आनी इंडस्ट्रियलिस्ट आहा ते हांकां भीत नात. आनी ते तांचे गांवांतले ते मॅनेजर आसतात ते हाडटात आनी तांकां हांगा बसयतात. आनी हे कांय करूंक शकना. मागीर कसलो वॉट इज द यूज ऑफ दीस बीग रिप्लाय? ज्यो स्पेसिफीक आमी इश्यूज जाले, एक तो एश्युरन्स दिता पेडणेची इतली जमीन एक्वायर केली, लोकांची जमीन एक्वायर केली, रस्ते जाले, एअरपोर्ट जालो, एअरपोर्ट जोडूंक लागलो, GMR करोडपती जालो. त्या लोकांक अजून तांचे पयशांची जमनीचे पयशे मेळना. कितें फायदो? सो एनी क्वेश्चन हॅज नो आन्सर बिकॉज दे आर नॉट विलिंग टू गीव आन्सर्स. मागीर कितें अर्थ कितें उरलो? दॅट्स वाय राग येवन हांव भायर सरलो आतां. तुम्ही लास्ट 4 स्पेसिफिक गोष्टी हांव ज्यो स्पेसिफीक विचारल्यो ताजेर हांवें भाशण, ताजेर म्हणजे हें आशिल्लें न्हय, मुखेलमंत्री उबो रावता ताका उलोवंक दी म्हणटा. तो उलयतलो न्ही, तूं कित्याक उबो रावलो? इतलो वेळ ताणें आपलें जें सगळें तें वाचलें तेन्ना आमी डिस्टर्ब केलो ताका. स्पेसिफीक क्वेश्चन आमी विचारप ना. सो अर्थ कितें जालो? ताका अर्थूच ना जालो हे सेशनाक. इफ स्पेसिफीक क्वेश्चन्स आर नॉट आन्सर्ड, आमी तुका सांगता हांव हे सगळें पडपाचें आहा इलेक्शनाक हाजे खातीर. कित्याक जे लोकांचे आमी इश्यूज रेज केल्या, हे जनता दरबाराक आमी इश्यूज कलेक्ट केले, तांची नांवां सांगलें हांवें. नांवां कित्याक सांगलें? तांची नांवां फामाद करपाक न्ही. कित्याक तो म्हणटा हांव हवेन गोळीबार करता म्हणून. हवेन गोळीबार न्ही हो स्पेसिफीक क्वेश्चन हे मनशान रेज केल्लो, हे गांवाचो मनीस, आनी ताजो प्रश्नाक उत्तर सरकारान दिवप. सरकाराचो टॅक्स पेयराचो पयसो आमी मोडटा ती असेंब्ली करपाक. आनी तांकां कायद्यान तांकां रायट आहा आनी तांचो अधिकार जाता एक रिप्लाय घेवप. आनी ते ग्रिवन्सा खातीर झगडप हे म्हजो रायट जाता आनी म्हजें कर्तव्य जाता. एकूय ताणें उत्तर दिवंक ना रे. जॉबाचे हातून तो म्हणटा आपूण जॉब दिवंक शकना, कंपल्सरी जॉब दिवंक शकना. आमी सांगतात फकत एडवर्टिजमेंट गोंयांत घाल, एडवर्टिजमेंट गोंयांत घाल, गोंयच्या मनशाक तो जॉब दिना. तूं कितें करता? म्हण तुजे कायद्याक दांत ना. तें एक जालें. मेजर इश्यूज जाय. म्युटेशन टायम बाउंड जातले, तो उत्तर दिना. अरे टायम बाउंड डिलिव्हरी सर्विसीस तुज्या शर्माक लागता, गोंयच्या लोकांक लागना? उत्तर ना तांचे कडेन. सो कितें वॉट इज दीस होल डिमांड? बरें वेस्ट तें आतां सादें वर्स्ट ऑफ द वेस्ट कितें? कन्स्ट्रक्शन डेब्री उडोवपाची ती खंय तरी बिचोली तालुक्यान एक क्वॉरीन घालपाची म्हणून. तूं एक सांग म्हाका, काणकोणची क्वॉरी काणकोणा जर डेब्री केली, घर मोडलें कोणें आनी बिल्डींग बांदून गेलो, त्या काणकोणच्यान ताणें दिवचरे व्हरपाची? त्या तालुक्यान हें ना, जागो ना. आनी तुमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन करता कितें? स्क्रॅप अड्डे भरपाक तांणी कमिटी जाली म्हणटा. कमिटी कितें म्हणटा तो? की सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन वील आयडेंटिफाय द जमीन अँड दे वील टेल द IDC, आनी IDC हें सगळें करतलें आनी जमीन एक्वायर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट करता. अरे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जमीन एक्वायर करपाक तुमचे कडेन आसा कितें? जमीन आहा IDC कडेन मरे. सो हाव वील द कॉर्पोरेशन शो द लँड? लँड इज विथ IDC. इंडस्ट्रियल जमीन चड आहा म्हणून जुवारीक जमीन इंडस्ट्रियल जमीन कन्वर्ट करून सेटलमेंट प्लॉट करून विकपा दिले. आनी म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें? इंडस्ट्रियल जमीन जेन्ना तूं सेटलमेंटान हाडटा हाजो अर्थ इंडस्ट्रियल जमीन तुजे कडेन खूब आहा. सो तांकां प्रॅक्टिकल इश्यूज उत्तर दिवपाचें ना. तांकां टायम पास करून हे डिमांड पास करपाचे आहा. आनी ते 33 लोक आहा म्हणटा ते सरकाराचो पयसो आनी हें बजेट इबाड करपाचें आहा. आनी असल्या हातून आमी वी कॅनॉट बी पार्टनर्स म्हणून हांव भायर सरलो. विजय, तूं डिमांडाचेर उलयलो, तेणे डिमांडाचेर रिप्लाय दिलो, पूण रिप्लाय वाचलो तितून तूं म्हणटा कांय मेळ्ळें ना. पूण तुवें म्हजें भाशण आयकलां. हांवें स्पेसिफीक प्रश्न विचारलेले ना, स्पेसिफीक म्हाका आन्सर मेळप ना. एकूय आन्सर जर तो दिवंक सोदना आनी ताका मुख्यमंत्री दिवंक दिना, ताच्यान जायना अशें न्ही. आनी ताका एक्सपिरियन्स ना अशें न्ही. ताका भरपूर एक्सपिरियन्स आहा आनी ताका काळजूय आहा. आनी एक गरीब लोकांक हेल्प करपाक, ते कितें कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आहा तांकां परमनंट करपाक असलीं व्हडलीं डिसिजनां ती घेवपाची ताका कॅपासिटी आहा. तो बारीक चिंतपी न्ही की आपलें तालिगांवचेंच जावपाक जाय अशें न्ही. कोण गरीब आसल्यार ताजें जावं अशें काळजाचो मनीस तो. हांव वळखता ताका.
पूण ताका तो करूंक दिना न्ही, ताका तो उत्तरूय करूंक दिना. हो मदींच उबो रावता, चीफ मिनिस्टर डिस्टर्ब करता मरे हावस. हें केन्ना आमी शासनान केन्ना आयकूंक ना. चीफ मिनिस्टर ओनली कम्स एंड डिस्टर्ब द हावस. अशें आमी आयकलां केन्ना? So you mean to say the CM is interfering in between? No, he's interfering. He disrupted the house. When I have asked him a question and he's willing to give a reply, he stands up and disrupts the house. And the speaker tells me to sit down. I told him, I said, what is the use of your chair? You tell him to sit down. So I am on my feet. He cannot stand up just because he's the leader of the house. He cannot just stand up and disturb everybody. See, there is a sanctity for those mics, both in the leader of the opposition and the CM. They should know when to use them. सर एक म्युटेशन 24 हॉर्सान जालें तें संडेचे त्यात सांगलें तुका टायम बाउंड डिलिव्हरी सर्विसीस म्हणजे पत्रिकारान केल्लें म्हणल्यार सिटीजन्स चार्टर हो शर्मांक लागता. हो आमच्या नायकांक आनी गांवकारांक आनी देसायांक लागना. हो शर्मा वर्मा तांकां कायदो केला. हो सरकार सर युनियन बजेटाचेर कितें सांगले सर? युनियन बजेट म्हणटा तें बजेट जें बिहार आनी आंध्र प्रदेशाक खुश करपाचें बजेट. हें बजेट फक्त ते 2 प्रदेशांक खुश केला आनी उरिल्ल्या प्रदेशांची मारल्या म्हणून ते नीती आयोगाक ची फाल्यां मिटींग आहा ती ते बॉयकॉट करतात. खूब बजेटाचे बरें कॉपी पेस्ट केलां तामिळनाडूचे सरकाराचे, महाराष्ट्राचे सरकाराचे जे उलटें आशिल्लें तें. काँग्रेसीची न्याय म्हणून जी ही आहा तांची नीती आहा ताजे कॉपी पेस्ट करून हें बजेट केल्लें आहा. हातूंत मिडल क्लास म्हणून व्हडलो बोवाळ केला. एक सारकें लोवर मिडल क्लासाक थोडो मातसो फायदो जाला टॅक्सान, सारको थोडो. पूण जी मेजर मिडल क्लास आहा ताका कांय व्हडलो फायदो ना. फॉरेन इन्वेस्टमेंट येतलें म्हणून तांणी सगळें हें केल्लें आहा. पूण फॉरेन इन्वेस्टमेंट येत ना, कोण इंडियन इन्वेस्ट करना, कित्याक हे सगळें हॅरेस करता लोकांक. म्हणटकच म्हाका दिसता हातूंत हें बजेट इज नॉट एट ऑल एनीथींग न्यू. इट इज अ स्टेल थिंग वीच हॅज बीन बेसीक. इट शोज दॅट देर इज नथींग न्यू in this new government other than the fact that they are balancing between Naidu and Nitish. So Naidu Nitish budget आणि काय सर एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक युनियन बजेटा एज्युकेशनाचे एक्झॅक्ट म्हाका खबर ना. आय हॅव नॉट सीन. ओवरऑल बजेट म्हणटा आमी कशें पळयतात की टॅक्स पेयराक कितें फायदो जाता आनी इन्वेस्टमेंट खंय जाता. आतां तशें गोंयांत कितें इन्वेस्टमेंट येतलो हें म्हज्यान सांगूंक जायना. आय डोंट नो. Sir, the CM not read that in detail. CM had asked for 300 crore for exclusion. Yeah, where he has got it? He said, I've got it when he's announced. He's yet to get the 150 crores. So, सगळे बात यहाँ रे, पोके फार. थँक्यू सर.